कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलच्या वीक्षकांक नमस्कार। खबरो सांगता विष्णू कोळगेकर। कारवारच्या कणसगिरी सरकारी गोशाळा बांधकामात लक्षांतर रुपयाचो अव्यवहार, चौकशीची मागणी। कारवार तालुक्याच्या चित्ताकोला ग्रामपंचायत व्याप्तीच्या कणसगिरी ग्रामात बांधिल्या सरकारी गोशाळा निर्माण बांधकामात लक्षांतर रुपये अव्यवहार घोटाळो जाल्ल्याचो आरोप करून हेजो निष्पात चौकशी करून संबंधित अधिकाऱ्याचे कठीण क्रम घेऊ जाय म्हण हिंदू जनजागृती समिती हेमी जिल्हाधिकारीक निवेदन देऊन आग्रह केला। समितीन दिल्ल्या खबरेनुसार जिल्हा निर्मिती केंद्रा वतीन 2023 सालाच्यान कणसगिरीत सर्वे नंबर 95 जाग्यात गोशाळा निर्माण कामगिरीत खूप निकृष्ट दर्जाचे काम आणि सामग्री खरेदीत खूप गोलमाल जाल्लो दिसून येता। या कामगिरीत मुख्य जबाबदार आसा ते जिल्हा निर्मिती केंद्राचे योजना व्यवस्थापक हर्ष शेट्टिया आणि कारवार तालुका इंजिनियर कामराज हेमचेर आरोप ऐकू येता। हेमी दोघांनी आपल्या अधिकाराचो दुरुपयोग केला, सरकारी निधीचो गैरवापर केला असे तक्रार पत्रात नमूद केला। समितीन दिल्ल्या माहिती प्रकार या योजनेची कामगिरी 17 जानेवारी 2023 च्यान सुरू झाली असून पशुपालना खात्याकडच्यान कामगिरी पूर्ण झाल्यानंतर म्हणल्यार 22 ऑक्टोबर 2024 गोशाळा बांधूक संमती पत्र गेला अशी त्यांनी आरोप केला। कामगिरी सामग्री खरेदी बिल्लात आणि इतर कामात फरक दिसून येता, तर काही कामगिरी पूर्ण जावचे पयलीच कागदपत्रात कामगिरी पूर्ण झाला असा उल्लेख दिसून येता। या सगळ्या कामात सरकारी निधीचो दुरुपयोग झाला असून जिल्हा निर्मिती केंद्राच्या या गैरव्यवहाराबद्दल निष्पात चौकशी करून चूक केल्या अधिकाऱ्याचेर कठीण क्रम घेऊ जाय म्हण आणि या गोशाळा कामगिरीची सत्यस्थिती जाहीर करून सार्वजनिकाक कळू जाय म्हण आग्रह केला। ಭಾಗವಹಿಸಿದ ಸರ್ಕಾರಿ ಅಧಿಕಾರಿಗಳ ಅಮಾನತು ರದ್ದು ಮಾಡಬೇಕು। ಈ ಮೂರು ಅಂಶಗಳ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಬಗ್ಗೆ ನಾವು ಸವಿಸ್ತಾರವಾಗಿ ನಂತರ ನಾವು ಈ ಮನವಿಯನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸಲಿದ್ದೇವೆ। ಇದರ ಮುಂದಿನ ವಿಷಯ ಸವಿಸ್ತಾರವಾಗಿ ಚರ್ಚೆಯನ್ನು ಮಾನ್ಯ ಗುರುಪ್ರಸಾದ್ ಗೌಡ ಅವರು ಹೇಳಬೇಕನ್ನ ಗೋಶಾಲೆಯ ಕಾಮಗಾರಿಯಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ದೊಡ್ಡ ದುರ್ವ್ಯವಹಾರ ನಡೆದಿದೆ, ಅಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ಗೋಟಾಲ್ ನಡೆದಿದೆ ಅನ್ನೋದರ ಬಗ್ಗೆ 3 ತಿಂಗಳ ಹಿಂದೆ ಸವಿಸ್ತಾರವಾಗಿ ಪತ್ರಿಕಾಗೋಷ್ಠಿಯನ್ನು ಮಾಡಿ ಸಮಾಜದ ಮುಂದೆ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯ ಮುಂದೆ ಅದನ್ನು ಪ್ರಸ್ತುತಪಡಿಸಿದ್ದೇವೆ। ದೌರ್ಭಾಗ್ಯ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ 3 ತಿಂಗಳು ಆದ ಮೇಲೂ ಕೂಡ ಸವಿಸ್ತಾರವಾಗಿ ಅಲ್ಲಿ ನಡೆದಂತಹ ಅವ್ಯವಹಾರಗಳ ಬಗ್ಗೆ ಮಾಹಿತಿ ಕೊಟ್ಟ ನಂತರವೂ ಕೂಡ ಯಾವುದೇ ರೀತಿಯ ತನಿಖೆಯನ್ನು ಮಾಡದೆ, ಯಾವುದೇ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ಪ್ರಯತ್ನವನ್ನು ಮಾಡದೆ ಇಲ್ಲಿಯವರೆಗೂ ಕೂಡ ಹಾಗೆ ನಡ್ಕೊಂಡು ಬಂದಿರುವಂಥದ್ದು ಅತ್ಯಂತ ಖಂಡನೀಯ। ಇದನ್ನು ಎಲ್ಲ ಹಿಂದೂ ಸಂಘಟನೆಗಳು ಅತ್ಯಂತ ಪ್ರಬಲವಾಗಿ ಖಂಡನೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ। ಪತ್ರಿಕಾಗೋಷ್ಠಿಯಲ್ಲಿ ತಿಳಿಸಿದಂತೆ ಈ ಕಾಮಗಾರಿಯ ಯೋಜನಾ ವ್ಯವಸ್ಥಾಪಕರಾಗಿರುವಂತಹ ಹರ್ಷ ಶೆಟ್ಟಿಗಾರ್, ತಾಲೂಕು ಅಭಿಯಂತರಾಗಿರುವಂತಹ ಕಾಮರಾಜ್ ಇವರ ಮೇಲೆ ನೇರವಾಗಿ ನಾವು ಆರೋಪವನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ। ಈ ಇಬ್ಬರು ಅಧಿಕಾರಿಗಳು ನೇರವಾಗಿ ಈ ಕಾಮಗಾರಿಯಲ್ಲಿ ಇನ್ವಾಲ್ವ್ ಆಗಿದ್ದುಕೊಂಡು ಲಕ್ಷಾಂತರ ರೂಪಾಯಿ ಹಣವನ್ನು ಅಲ್ಲಿ ಅವರು ತಿಂದು ತೆಗೆದಿದ್ದಾರೆ, ಇಲ್ಲಿ ಯಾವ ಸಂಶಯ ಇಲ್ಲ। ಆಧಾರ ಸಮೇತವಾಗಿ ನಾವು RTI ಮೂಲಕ ನಮಗೆ ಸಿಕ್ಕಿದಂತ ಮಾಹಿತಿ ಆಧಾರದ ಮೇಲೆ ನಾವು ಸಮಾಜಕ್ಕೆ ಎಲ್ಲ ವಿಷಯಗಳನ್ನು ಪ್ರಸ್ತುತಪಡಿಸಿದ್ದೇವೆ। ನಾವು कुंग फू मसाज आणि ट्रेडिशनल चायनीज मेडिसिन कारवारच्या मादळीत सुरुवात झाला। तुईना थेरपीचा अनुभव घ्या। ही पारंपरिक चीनी मसाज तंत्रज्ञान असून जी प्राचीन उपचारशास्त्र आणि मार्शल आर्टच्या शिस्तीची नैसर्गिक मार्गान वेदना कमी, पचन सुधार, रोग प्रतिकारक शक्ती वाढवचे आणि मन शरीराच्या संतुलनात सुधारणा करतो खास उपाय कुंग फू मसाज। मांसपेशी, सांधेदुखी, पाठ, मान, खांदे, पचन समस्या, तणाव, चिंता, अनिद्रा, अस्वस्थ नींद, थकवा आणि मेंदू वेदना अशा अनेक समस्यांचे उपायासाठी भेट द्या। कुंग फू मसाज आणि ट्रेडिशनल चायनीज मेडिसिन सेंटर, ब्राह्मणवाडा, माजाळी, कारवार हिंगा। प्रति शनिवार आणि आयतवार, वेळ सकाळी 10:30 ते 12:30, सांजे 5:30 ते 8:30 पर्यंत उपलब्ध। अधिक माहितीसाठी स्क्रीनचे दिलेल्या नंबराचे संपर्क करा। खबर सांगता हरीश नाईक। परतपणा आग्रहातल्या कैद्याक मौज मजा करच्याक संरक्षण दिल्ल्या लागून काँग्रेस सरकाराविरोधात भाजपा युवा मोर्चा कार्यकर्त्यांनी जिल्हाधिकाऱ्याच्या कार्यालयासमोर केले आंदोलन।
कारवार. मुख्यमंत्री सिद्धरामय्या हांगेलो सभाऊत मजेशीर जाल्ल्यान तुरुंगात आशिल्ल्या दहशतवादी आणि गुंडाक टीव्ही मोबाईल पळयते मौज मस्ती करच्याक मेळटा. दिल्लीत स्फोट जाल्ल्यान सगळो देश दुखी असताना सिद्धरामय्या सांगतात की ह्या स्फोटामुळे बिहार निवडणुकीत काँग्रेस आणि तेमगेल्या मित्रपक्षाक जास्ती जागा मेळटली. ही कृती न्ही असो प्रश्न भाजपा उत्तर कन्नड जिल्हा प्रधान कार्यदर्शी गुरुप्रसाद हेगडे हत्रेबैल हांणी केलो. हे सरकार फक्त काँग्रेस सरकार म्हणीत आसा. ह्या सरकाराक कर्नाटक सरकार म्हणचे योग्य न्ही. राज्याच्या विकासाकडे लक्ष ना. रस्त्याचेर तर सगळीकडे खड्डेच खड्डे पडिल्ल्यान व सरकार सत्तेत आयिल्ल्यान आता लोक शाप दिते आसात. सिद्धरामय्याच्या या काँग्रेस सरकारात सगळ्या विभागात भ्रष्टाचार भरिल्लो आसा. त्याक लागून जनतेत संताप निर्माण जाल्लो आसा अशें गुरुप्रसाद हेगडे हत्रेबैल हांणी सांगले. गृहमंत्री परमेश्वर हेंचेर टिका करतना तेमी सांगले की गृहमंत्री कितें बी विचारलां म्हाका खबर ना अशें म्हणचे गृहमंत्रीन आपले खात्याचे नांवूच म्हाका खबर ना अशें दवरूं जाय. त्याक लागून मुख्यमंत्रीन आणि गृहमंत्रीन राजीनामा दिवंक जाय. पॉवर नाशिल्ल्या काँग्रेस सरकारात पॉवर शेअरिंग न्ही तर भ्रष्टाचार शेअरिंग चालू आसा. जनता विरोधी काँग्रेस सरकारान सत्ता सोडची अशी मागणी गुरुप्रसाद हेगडे हत्रेबैल हांणी केली. भाजपा उत्तर कन्नड जिल्हा युवा मोर्चा जिल्हाध्यक्ष प्रेमकुमार नाईक हांणी सांगले की जैल हो एक मन परिवर्तनाचो केंद्रबिंदू असू जाय पण काँग्रेस राजवटीत मजा मस्तीचो केंद्र जाल्लो आसा. तुरुंग मंडळान एक रिसोर्ट सारखे जाल्ले आसा. हे सगळे गृहमंत्र्याक खबर ना की हे सगळे तेमगेल्या आदेशांनीच जाती आसा की कितें असो प्रश्न प्रेमकुमार नाईक हांणी केलो. पैसे दिल्यार जेलात सगळे मेळटा. दहशतवादी बलात्कार स्मगलर हेमकां राज्याश्रय दिवची काँग्रेस राज्याक खंय व्हरती आसा असो प्रश्न प्रेमकुमार नाईक हांणी उपस्थित केलो. परप्पना अग्रहार जैल काँग्रेस राजवटीत रिसोर्टात रुपांतर जाल्लें आसा. ही एक लाजीरवाणी गोष्ट आसा. बिडी सिगारेट बंदुका मोबाईल अशे सगळे कैद्याक उपलब्ध मेळटी आशिल्ल्यान काँग्रेस सरकार प्रशासन करच्याक अपयशी जाल्लें आसा. काँग्रेस सरकारात आयल्यानंतर कसलोच विकास जाते ना. केवळ तुष्टीकरण आणि आपल्या लोकांकच खुश करचे राजकारण चालू आसा. जर शासन चलोवच्या जायना तर राजीनामा दिवचे असो इशारो प्रेमकुमार नाईक हांणी दिलो. या वेळार नगर मंडळ अध्यक्ष नागेश कुर्डेकर, ग्रामीण मंडळ अध्यक्ष सुभाष गुंगी, अंकोला मंडळ अध्यक्ष संजय नाईक, जिल्हा विशेष आमंत्रित मनोज भट, एससी मोर्चा जिल्हा प्रधान कार्यदर्शी गणेश हळेर, जिल्हा माध्यम सहसंचालक किशन कांबळे आणि इतर कार्यकर्ते हजर आशिल्ले. साईदीप हार्डवेअर कारवार आमच्याकडे मेळटा घर बांधसाठी लागचे हर एक हार्डवेअर सामान होलसेल किमतीत मेळटा. आवश्यक लोकांक या सामानासाठी कारवार सोडून इतर तालुक्यात किंवा जिल्ह्यात वयची गरज ना. कारवारातच मेळटा. साईदीप हार्डवेअर कारवार आमच्याकडे मेळटा एस्ट्रॉल प्लास्टो पाईप फिटिंग वॉटर टँक 3, 6 आणि 10 लेअर, बायोसेफ्टी टँक आणि अंडरग्राउंड वॉटर टँक, तसेच एसीएन बिर्ला ओपस पेंट ऑलपुट्टी आणि घर पेंटिंगासाठी लागचे सगळे वस्तू मेळटात. जाल बाथरूम फिटिंग हिंदवेअर सॅनिटरीवेअर पुट्टी मिक्सिंग आणि कार वॉशिंग मशीन तसेच क्रॉम्प्टन वॉटर पंप मेळटात. सगळे तरेचे खिळे मोळे स्क्रू नटबोल्ट आणि घर बांधचेसाठी लागची इतर सामग्री मेळचे ठिकाण साईदीप हार्डवेअर, गौरीशंकर देवळा बाजून, कैगा रोड, हब्बुवाडा, कारवार. अधिक माहितीसाठी स्क्रीनचेर दिलेल्या नंबराचेर संपर्क करा. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.